नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। फुडल्या म्हयन्यात जावपी पंचायतीच्या इलेसांवान ओबीसी रिझर्वेशना विशीं ट्रिपल टेस्टाची रीत पाडूंक ना देखून गोंयांतल्या मुंबयच्या उंचल्या कोर्टान सरकाराची टिका केली। इलेसांवां थारायलेल्या पोरमाणे ऑगस्टाची 10 फुडें वेतली। 5 पंचायतीचे निकाल कोर्टा मुखार मांडलेल्या विनंतीचेर आदारून ताल्लोलो आसतलो। सरकार फुटींग म्हणत कोर्टान सिद्ध झाले जे आम्ही हाऊसान सिद्ध करूंक जाय ते कोर्टान सिद्ध केला तरी इलेक्शन वर म्हणटा तो फुडें काढतात फुटींग म्हणून या हांगाच फुटी मारतात म्हणून हाऊसान हांगसरा फुटीची दिता हे कोर्टान सिद्ध जाल्या आणि फॉर्च्युनेटली ऑन द डे ऑफ द सेशन आता विचार येत ना ताका 100% कॅमेरा ही मेन बायट तुमची जर्नलिस्ट स्लो जाल्या सुशेगाद जाल्या। ओके सर हायकोर्टान ऑर्डर काढला की हायकोर्टान ऑर्डरीन हायकोर्टान कितें म्हणलां की फर्स्ट टेस्ट ऑफ द ट्रिपल टेस्ट इन ओबीसी रिजर्वेशन सरकारान फॉलो करूंक ना पुणून तांणी म्हणलां की आमी इलेक्शनाचेर बंदी हाडना इलेक्शन वी आर अलाउइंग द प्रोसेस टू गो ऑन पूण दे मेड अ व्हेरी क्लियर ऑब्जर्वेशन की फर्स्ट टेस्ट ऑफ द ट्रिपल टेस्ट विथ रिगार्ड टू ओबीसी रिजर्वेशन गव्हर्मेंटान फॉलो करूंक ना। हांवें जेन्ना हो प्रश्न विचारलो पॉइंटेड क्वेश्चन तुमी असेंब्लीन पळयात मुख्यमंत्र्यान म्हाका थंय सांगलां की ट्रिपल टेस्ट आमी फॉलो केल्या आमी सगळें कॉम्प्लाय केला आनी आमी हायकोर्टान आतां सांगतले म्हणून आज कोर्टान सिद्ध केला की आनी हे बंडलां मारतात ही फटीचीं उत्तरां दितात आनी हें आज सिद्ध जाल्लें 2014च्यान गव्हर्मेंटान ओबीसी खातीर कांयच करूं ना आज पानां पुसल्या फक्त हायकोर्टाची बडी पडल्या म्हणून हें जें घडलां तें केलां करूंक जाय म्हणून रिजर्वेशन केलां। आय विल गिव यू इन्स्टन्सीस वेन देर इज नॉट इवन 10% ऑफ ओबीसी पॉप्युलेशन तो रिजर्व केला वॉर्ड आनी 70% ओबीसी पॉप्युलेशन आशिल्ल्या जाग्यांचेर रिजर्वेशन ना। वॉट इज दिस वे दिस इज अ फार्सिकल रिजर्वेशन। ऑफकोर्स हायकोर्ट हॅड gone ahead in saying that election should be held during this point of time, so probably High Court would it was apt that High Court would not interfere. SEC State Election Commission order घटनासुना पब्लिश केल्ले गॅझेटाचेर की ट्रिपल टेस्ट ना देतना आमचें फुडें वचूं जाता एज पर द सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन। नाव पब्लिकेशन केल्ले ऑफ दी रिजर्वेशन्स एक्सक्लुडिंग ओबीसी आमी बोवाळ केल्लो तेन्ना आनी सांगलां यू आर डुईंग इनजस्टीस टू ओबीसी। नाव फायनली दे हॅव डन रिजर्वेशन एंड द चॅलेंज अकॉर्डिंग टू मी विच आय हॅव सीन इज दॅट द ट्रिपल टेस्ट इज नॉट बीन सॅटिस्फाईड। सो हायकोर्ट रिमेंबर वन थिंग once election process starts courts generally don't interfere with it unless it's grossly wrong or grossly unconstitutional and there must be special circumstances. High Court has sadya admit केल्लो petition आसा and stay there. That means the election will go on with the reservation as has been confirmed by the last notification. Vibha Verma for Herald TV. गोंयच्या तेग आमदारांनी विरोधी पक्षाचो उमेदवार यशवंत सिन्हाक आपणाच्या पक्षाच्या उमेदवाराक मतां घाली नासतना निकतीच राष्ट्रपती म्हूण वेंचून हाडलेली द्रौपदी मुर्मूक मतां घाली। गोंयांतले काँग्रेस पक्षाचे सगळे आमदार आपणे पक्षाक वेंचून काडलेल्या उमेदवाराक मतां घाली म्हूण सांगतात। You can be sure it was not mine and I can't answer who else. Why do you think it could be the Congress? It could be anybody else. I think Congress was intact. क्रॉस वोटिंग 3 जालें दिसता म्हाका पूण म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टी सगळ्यांनी हेका वोट केला आमकां कोणें लिडरशिपीन सांगलेलें यशवंत सिन्हाक तांकां वोट केलें आनी आमगे इकरा आहाय ते बार पळय मरे वेर इज द क्वेश्चन बार एक एक्स्ट्रा पळ मरे तेंगे कोणी एक एक्स्ट्रा पळ आसतलें ते तेंगे जालें जाल्यार 3 people have cross voted from Goa. I am not sure because I don't know. I am getting to hear from you, but I have voted for my candidate from Congress party. म्हाका दिसता कमी जालें
चड जातलो जाल्यार म्हणटा आय एक्सपेक्टेड मोर. कमी कित्याक जालें काय? ना आय एक्सपेक्टेड मोर. जी हवा चलता तातूंत इट्स नॉट नविदाद न्ही ती. It was expected. The opposition party itself has filed disqualification petitions. What is it indicative of? It is indicative of the existence of two groups. So one group is with the government. See, even cut motions are filed separately. Why cut motions are filed separately? Because there are two groups in the opposition party. So you expect a split. When there is a split, you have to expect cross voting. कोणाचेर घालपा अशें कोणा द पिक्चर इज व्हेरी क्लियर. जे ऑपोजिशन आहा ते दे आर नॉट ऑपोजिशन. सो आय थिंक इट इज व्हेरी क्लियर. पीपल ऑफ गोवा डोंट नीड टू मेन ऑपोजिशन आमीच आहा. मेन ऑपोजिशन आमीच आहा. आनी आयजी कोट्टा तुमकां आज डेप्युटी स्पिकराचे इलेक्शन आहा. Prasad Polji and Devendra Kankar for Herald TV. बीजेपीचो म्हापशेंचो आमदार जसवा डिसोजा गोंय विधानसभेचो उपसभापती म्हूण वेंचून काडलो. शुक्रारा दीस जालोल्या इलेसवान ताणें काँग्रेस पक्षाची उमेदवार डिलायला लोबोक 24-12 मतांनी हारयली. आम आदमी पक्षाच्या आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या आमदारांनी मतां घालूंक नात. कोमनीदादीच्यो जमनी लुट्टात ताचे आड उपाय घेवंक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान खात्री दिल्या. पूण त्या आदीं एटर्नी आसात तांणी आरोप नोंद करूंक जाय अशें म्हणलां. सरकार कोमनीदादीची जमनी आपणायता ती आपणा खातीर न्हय पूण लोकांच्या फायद्याक पडटा तसल्या प्रोजेक्टा खातीर आपणायता म्हूण ताणें सांगलें. आमकां कोमनीदादीचें बाट नाका ताणें फुडें सांगलें. कोमनीदादीच्यो जमनी लुट्टात ताचे आड उपाय घेवंक पुलीस आनी फ्लायिंग स्क्वॉड नेमचे म्हूण बाणावलेचो आमदार वेन्सी वेगसान मागणी केली. In the flying squad and the police, temka clear instructions dipa jai. Whenever there is a issue in Kumdad encroachment land, then when the Kumdad president and the Kumdad attorney gives a complaint, gives a call to address, not to just violate, because that is like a no man's land as दिसता तेंका. तुका आतां परत एकदा सांगता तूं मॅक्झिमम तूं जर गोंयच्यान काडून पळयत न्ही रे जाल्यार कोमदादीची कमिटी आहा पळय न्ही हांच्यांनीच लेटरां दिल्लीं आसा. हेंच्यांनीच लेटरां दिल्लीं आसा. तेंच्यांनी एक तर ठराव घेतला तो दिल्लो आसा, कोणी तरी लेटर दिल्लें आसा, कोणी तरी आनी कोणी लेटर दिल्लें तांच्यांनीच लेटर दिल्लें आसा. आनी कंप्लेन ज्यो येता पळय न्ही रे कोमुदादीच्या कमिटी कडल्यान 90% कंप्लेनी येयना. 10% कोण तरी एखादी दुसरी कमिटी कंप्लेन करता. गव्हर्मेंटाचो एखादो प्रोजेक्ट करपाक जाय आसतलो, गांवांतल्या भुरग्यांक ग्रावंड जाय आसतलो, अशें जे कम्युनिटी खातीर त्या विलेजींतल्या लोकां खातीर हांव सरकारा खातीर म्हणना जाल्यार लोक जागा दिना, NOC दिना, कोमुदादीची कमिटीच NOC दिना. आमी गांवांतली पंचायत बिल्डींग बांदपाक सांगता जाल्यारूय येवन NOC दिनात. आतां पर्यंत तुका एक सांगता उदाहरण आमकां आतां प्रॉब्लेम ह्या कायद्या खातीर येता ताजी हाय सेकंडरीची बिल्डींग एक्सटेंड करपाची आसा पण त्या प्रॉपर्टी आतां कोमुदादीची कमिटीच ना. पण त्या कायद्यान ज्यो त्रुटी आहा ताका लागून ते आमी हाय सेकंडरीची बिल्डींग फुडें व्हरूंक शकना. अशें कितलेशे ते आमकां त्या खातीर सरकाराक खंयसरूच कोमुदादीची जागा घेवपाची ना. सरकाराक जर जाय आसत जाल्यार त्या गांवांतल्या त्या प्रोजेक्टा खातीर जायी. तुज्या कोमुदादीन कितले इलिगॅलिटीज जाल्या पळय न्ही तूं सगळ्यांक तूं एटर्नी मरे तूं दी आमी एक्ट जाता बाबू सगळें डेमोलिश कर. No, you give Speaker sir. सगळें डेमोलिश कर. Let the honourable member give any specific cases which he has come to his notice. We will take action. And there is a process. There is a process basically to take action. We cannot directly take action, and you will have to first file a complaint. Bureau Report, Herald TV. हरियाणा सरकाराच्या कायद्याचेर आदारून आनी तातूंतल्या डॉमिसायल क्लॉसाचो आदार घेवन गोंयकारांक 100% रिझर्वेशन दिवचे म्हूण फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसायान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंता कडेन मागले. खासगी कारखान्यांनी काम कोत्तल्या कामदाराची माहिती ना म्हूण विरोध पक्षाच्या वांगड्यांनी उजवाडा हाडटच कामदार कायदो, फॅक्टरीज एंड ब्रॉयलर्स कायदो आनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कायद्या परबडे खासगी कंपन्यांनी कामाक आसलोल्याची माहिती एकठांय करूंक मुखेलमंत्री आनी कामदार मंत्री आतनासियो बाबूश मोन्सेरात तयार जाले. भायलो जो सावंतवाडी आहा आनी तो कारवार आहा तो म्हणटा अरे गोंयांत मेळटा जॉब आसा तो येता ताकाच मेळटा ते गोंयकाराक मेळना.
हाजे खातीर आमी तें बील मूव केलें. बील कितें मूव केलें? प्रायवेट मेंबर बील मूव केल्लें 80% गोंयकारांक रिजर्वेशन दिवचें प्रायवेट सेक्टरान म्हणून. तुमी तें बिलूच हाडूंक ना. तुमचेच एलाय चौतालेची पार्टी हरियाणान तांणी हें बील हाडलां. स्पीकर सर, हें जर बील गोंयकारांक जर गोंयांत नोकरी मेळटली आनी प्रायवेट सेक्टर तूं ग्रो करपाक लागतलो जाल्यार थोडी पॉलिसी डिसिजनां जाय. हें मेन पॉलिसी डिसिजन म्हणटा हो कायदो हाडूंक जाय आशिल्लो. तो कायदो तूं घेत ना. तो पोगो म्हणल्यार तूं पोगो घेना. स्पीकर सर, हाजे खातीर अशें दिसता की गोंयच्या गव्हर्मेंटाक 100% रिजर्वेशन ऑफ जॉब्स करपाकूय चान्स आहा. तुमी डोमिसायल क्लॉज आहा तुमचे कडेन, पूण तुमी वापरनात. So there is no will from the government. This is what we want to show, and we want an assurance from the government that you will maintain accurate employment data and provide reservation for locals. डेटा घे मरे त्यांच्याकडे. डेटा घेवंक जाय आनी मागीर इन्स्पेक्शन करून जाय की डेटा सारकें आहा की ना तें मागीर चॅक करपाचें पडटा. इंडस्ट्रियल इस्टेटीन सगळ्या कडल्यान डेटाच दिला म्हणजे कितें? अरे ते लायट आमची, प्लॉट आमचो, प्लॉट आयडीसीचो, लायट इलेक्ट्रिसिटी गव्हर्नमेंटाची, वॉटर सप्लाय गव्हर्नमेंटाची. मातशें दिता आसतना तेन्ना चुकयला तेन्ना जर सारकें जाल्यार जातलें. डेटा ना म्हणजे कितें? डेटा आसपाक जाय. डेटा घेवयात, पण तेन्ना दिता आसतना थोडेशें कंपल्सरी केलें आतां त्रास जावचो नासलो बाबू. Speaker sir, within 3 months time we will get all the data of all the companies, the workers, the names, addresses, everything. I'm still carrying the public under. सरकारान ऑलरेडी म्हणजे लेबर डिपार्टमेंट, फॅक्टरीज बॉयलर्स डिपार्टमेंट, इवन दो इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट, सगळ्या डिपार्टमेंट कंबायन विथ IDC, ऑल द डिपार्टमेंटान सद्या डेटाबेज घेवपाकूय सुरवात केला. आणि हेन्स फोर्थ कंप्लिटली मॉनिटरींग जे आसा हें आमच्या लेबर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत लेबर इन्स्पेक्टर जे तेंच्या सायटीचेर आसता हाज्या मार्फत केले वयतले. आनी म्हाजे तर म्हणल्या पर्टिक्युलरली इन्फॉर्म करच्या पेक्षा तेंच्यांनी 100% गोंयांत एडवर्टायजमेंट करचें, गोंयच्या लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट घेवचे. हाज्या खातीर जे एक्ट इदर द शॉप एंड एस्टाब्लिशमेंट, फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स आनी लेबर एम्प्लॉयमेंट ह्या एक्टाच्या नुसार आमी कंपल्सरी तांकां जें कितें करपाक जाय तितकें करता. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV. दक्षिण गोंयच्या कलेक्टरान वेता तेन्ना थंयची बेसरमाय पळोवन आपणाकूय लॉस दिसता म्हूण PWD मंत्री निलेश काब्रालान मांडून घेतली. हाका म्हजो ज्युनियर इंजिनियर आनी एसिस्टंट इंजिनियर जबाबदार आसा. आमी इमारत आमच्या ताब्यान घेवन ताचो सांबाळ कोत्तेले अशें ताणें सांगलें. आपणाच्या खात्यान रस्ते, उदकाची पुरवण आनी इमारती सांबाळपाचे तक्रार पळोवपी ॲप तयार केल्यात अशें म्हूण काब्रालान सांगलें. पूण हो ॲप पोरचे खातीर ना अशें ताणें सांगलें. सगळे सरकारी बिल्डिंगाचो सांबाळ PWD कोत्तले आनी थोडें काम खासगी बागाक दितले अशें ताणें फुडें सांगलें. I am also ashamed when I go to South Goa Collector building sometimes and I see that mess, it becomes eyesore. So I have already told CM that as PWD Minister, my JE is responsible, A is responsible, E is responsible of the building section, and we will do same thing. I am telling you, Speaker Sir, and we will take accountability wherever synchronization is required. We will do synchronization wherever it is to be outsourced based on the ONM. We will outsource it, Speaker Sir. आता हांव मंत्र्या कडेन मागता की तूं एक्सेप्ट करता की गव्हर्मेंट बिल्डिंग्यो नीड मेंटेनन्स, रिपेर, कितें उतर घालता तें घाल. कर मरे ॲप तसलो. To oversee the maintenance of all this. App that we have sir, Speaker Sir, we have already launched that app, I Sangla. We have not launched it to public because it will take me some time to put systems in place. And I have already made, Speaker Sir, I am already Sangla, as this app will be generated over a period of next 1 year, all these things will be coming, whether it is roads, whether it is water supply, whether it is buildings, whether any complaints will come on the app, Speaker Sir. And we are going to work, but it is going to take time, Speaker Sir. आता जर पब्लिक जर हांवें घातलें जाल्यार म्हाका दिसता तेजेर टिका चड जातलो. कित्याक इतल्यो मॅसेजी फ्लड जातल्यो ते करपाक टायम लागतलो. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV. गोंयान गो मेलोल्यो ओसऱ्यांक केरीत रीत पाडपाची आसता आनी ते रितीक लागून तिका ओकमान आनी उणेपण भोगचें पडटा असो विशय कुंकळचो आमदार युरी आलेमावान वयर काडलो. असल्यो रिती बंद करूंक 8 पंचायतींनी निर्णय घेतला ताची तांणी तोखणाय केली. आमदार विजय सरदेसाय आनी दिगांबर कामत ह्या विशयाक तेंको दिवन उलयले. गोंयांत तसो कायदो ना, पूण ह्यो फकत चाली रिती आसात आनी तसल्यो रिती विशीं जागृताय करूंक जाय अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. स्पीकिंग ऑन दीस, जें म्हाका दिसता हे 8 पंचायत्यो हेमी हे ग्राम सभान स्पीकर सर हेजेर एक रेजोल्युशन घेतलां जें म्हाका दिसता स्पीकर सर इन सम पार्ट्स ऑफ गोवा women still have to perform widowhood rituals
after the death of their husbands. These rituals are very humiliating for women. Forcing a woman already grieved by the death of her husband to perform such rituals would hurt her self-esteem. These are forms of underestimating women, and that is why they must stop. The death of the husband does not diminish or end the existence of the wife in the slightest. Basically, a woman exists as a human being and has an identity. Speaker sir, Goa should be the first state. Jenna aaj amgele President of India jata. She also, Speaker sir, is a widow. सरकारान ताजेर विचार करून वी कॅन इवन थिंक ऑफ ब्रिंगिंग सम लेजिस्लेशन कितें आसा जाल्यार सो दॅट जशें भायर सतीचे खातीर लॉ हाडलो पळय आनी सती प्रथा बंद जाली. हो एक सोशल इशू आनी म्हाका दिसता गोवा एक प्रोग्रेसीव स्टेट आता पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढला ना ताजो पॉइंट ऑफ ऑर्डर तुम्ही डिसाइड करूंक जाय. स्पीकर सर ताणें पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढलो म्हणून आयकुपाची गरज ना. तो व्हिडिओक मारचे म्हणटा जाल्यार ताणें सांगचें. आमी हांगा मुख्यमंत्र्यांनी हाजे पयलीं स्टेटमेंट केल्या, मुख्यमंत्र्याच्या बायलेन स्टेटमेंट केला की हे आमी वी आर वेलकमिंग दॅट पंचायत विच हॅज टेकन द रेजोल्युशन. मागीर डिस्टर्ब दुसऱ्याक कित्याक करप, कित्या खातीर डिस्टर्ब करप? कॉलिंग अटेन्शन घातलेले 3 फावटी. स्पीकर सर हाजेर म्हजें एकूच म्हणणें आसा, हेजेर एट प्रेझेंट खंयचोच एक्ट कायदो खंयचोच काय गोंयांतूय ना आनी भायरूय ना. इट इज एन रिच्युअल्स. ताज्यो ज्यो सेंटिमेंट्स आसा की काही गांवांनी अशा पद्दतीन अजुनूय बी करता ना म्हणना अशा पद्दत, बट ते करपाक जायना. हाजो अवेरनेस जावपाक जाय. बट हेजो अवेरनेस जावप गरजेचो आसा. सगळ्यांनी हेजेर विशेष करून उलोवपाक जाय. अशा तरेची घटना गोंयांत तरी ना. पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडप ना. हांव तेजेर फुडें येता. केन्ना तरी तशें आसत जाल्यार ताजेर एकदां डिटेलान स्टडी करून फुडले फावटी तुमी ऑपॉर्च्युनिटी दियात. ताजेर एकदां डिटेलान फुडले हांवें सांगलें ताका फुडले फावटी या कोणूय तूं कर फुडले फावटी ताजेर एकदां डिटेलान उलोवन आमी तेजेर डिसिजनाचेर कितें तें येवया. बट एट प्रेझेंट देर इज नो एनी लॉ, खंयचोच कायदो एकादो सुद्दां गोंयांत ना किंवा घटनेनूय ना हाज्या आधारीत. ओके, सो दॅट इट इज एन फक्त स्पिरिच्युअल प्रॅक्टिसीस. सॉरी, रिच्युअल प्रॅक्टिसीस. नेक्स्ट सेशन आय विल मूव अ प्रायव्हेट मेंबर. सेम थिंग म्हणजे रिच्युअल प्रॅक्टिसीस वेगवेगळ्या जातीत आनी धर्मात त्यो प्रॅक्टीस करता. बट ताच्या खातीर आमी आतां एड्युकेटेड जाल्या उपरांत सगळ्यांक अवेर करपाक जाय. हें जावपाक जाय. आमकां सगळ्यांक तितको रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. ह्या मताचो हांवूय आसा. येस. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड टीव्ही. सोप्याच्या कंत्राटदाराचे सुरक्षेची सेवा दिवपी एजन्सीचो आनी दारादारांनी वचून कचरो एकठांय करपाचो कंत्राट वाडोवपाच्या विशया वेल्यान मडगांवचे नगरपालिकेन जमाती वेळार बरोच बोवाळ जालो. नवे टेंडर घालची बोलदेक आदीं आसलोल्याचे कंत्राट वाडोवपाच्या विशया वेल्यान नगरसेवकांनी बरोच बोवाळ केलो. ह्या कंत्राटदाराच्या दुडवांनी गोडबोर आसता ताका नगरसेवकांनी नगरपालिकेक गुन्यांवकार केली. सोंसल्यार गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान जो वावर करूंक जाय तो हे जमातीन पास केलो. साडलेल्या गाडयांची पावणी घालपाची आसात ताचेर परत विचार करूंक निर्णय घेतलो. सद्याची जी आमची म्युन्सिपालिटी आसा आज 5 अजेंडा आशिल्ले स्पेशल मिटिंगी. 5 3 फॉर ओन्ली एक्सटेंशन. ही म्युन्सिपालिटी सगळी एक्सटेंशनाचेर चलता आनी फुडल्या म्हयन्या हांवें सांगता तशें कावन्सिलर आमचो CP बी एक्सटेंशनाचेर आसतलो फुडल्या म्हयन्याचेर. कित्याक ही परिस्थिती जर सद्या अशी आसा हांकां काम करपा नाका. कित्याक एक्सटेंशन दिवचें पडटा? जर तुमी टायमार जर टेंडर घालें, आज सायन मारता कोणाकडेन टेंडर जर तुमकां खबर आसता हो 1 वर्साक खंयच्या म्हयन्याक खंयच्या दिसा तो सोंपता. तुमी कित्याक एक्सटेंशन ताका दिवपाक लास्ट मोमेंट असो रावता? म्हणजे तुमी इनवॉल्व आसात. तुमी हे चोरपाक आनी हे करप्शनाक ते इनवॉल्व आसा हें दाखोवन दिता. हेजे सॅक्युरिटीचेर म्हयन्याक 50 लाख रुपया तांकां फारीक करता ताच्या सॅक्युरिटी. कित्या खातीर? कांय कारण ना. ताका 1 वर्स एक्सटेंशन दिता ते सॅक्युरिटी. कितें कारण? कांय गरज ना. तुमी कमीत कमी 25 ते 30 हजार रुपया पगार जाता. एक 50 लाख दंड जाय. कोणाचो पयसो? आनी तुमी वेल्यान FD मोडटात आनी पगार घालतात. म्हणटकर हे कावन्सिलाक कसलोच हक्क ना ही एक्सटेंशन दिवपाचें. सोप्याचें देर इज ए प्रोविजन फॉर सिंगल टेंडर टू बी एक्सेप्टेड. आय ब्रॉट टुडे. हो म्हणटात ना, हो आनी CP आमगे CO आनी CP दोगी जाण एक जावन हे भानगडी करतात. सॅक्युरिटी सांगली डोर टू डोर कलेक्शन. म्हाका कळना. हे डिस्क्रपन्सी म्हणटात.
डिस्क्रिपन्सी कोणी काढल्या, कित्या खातीर काढल्या, कसली डिस्क्रिपन्सी? तुम्ही ताका एक एक्सटेंशन दिलें, ताका अजून पर्यंत ऑर्डर दिना. कित्या खातीर ऑर्डर दिना? आमी जर कावन्सिलान पास केलें एक्सटेंशन दिवचें 2 म्हयन्याचें, तें 2 म्हयन्याचें सोंपलें आनी परत आतां एक्सटेंशनाक आयल्या आनी पयलींची दिना ऑर्डर. आतां आनी परत ऑर्डर कसो दिवचो तो म्हणटा आतां 10 दिसांनी दिता, 8 दिसांनी करता पास कर. वेल्यान तांची डिस्क्रिपन्सी कितें आमकां सांगना. खंय तरी मिनिस्टर म्हणून आमकां नोटीस येता. कोण मिनिस्टर म्हणल्यार ना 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 म्हणटात. DMA म्हणटा. DMAचे मिनिट्स दाखय. DMA 3 म्हयन्या भितर करतलो. With respect to the SOPO, as you are aware, in the meeting, the presiding officer has kept it in abeyance. So there was no outcome as such. Some councillors were against giving the extension to this thing. Anyways, extension could not have been given, which I had already informed them in the meeting also. Whatever that decision, I would have communicated anyways to the DMA for this thing. Now, currently, SOPO has been collected by the municipality, okay, which is not wrong in any essence. So I will also see whether they will be taking any special meeting on the SOPO. I'll wait for a few days and then again see, until we cannot do the retender now because they have kept it in abeyance. Aditya Bedwe for Herald TV. पोंडा फुटबॉलर्सान घडून हाडलेल्या 32nd ऑल गोवा सेंट एन्स फेस्टिवल इंटर विलेज सॉकर टोर्नामेंटान रायज स्पोर्टिंग क्लबान नेहरू स्पोर्ट्स क्लबाक 7-1 गोलान हारोवन शॉटाच्या खेळान प्रवेश केला. हो खेळ मंगळारा दीस एनिमल हस्बंड्री मैदानार कुर्ती फोंडे जालो. मॅन ऑफ द मॅच ट्रॉफी लॉयड कार्दोजूक फावो जाली. शॉटाचो खेळ जुलयाचे 31वेर सेंट आनाचे पोरबी दिसा रायज स्पोर्टिंग क्लब आनी सिकेरी स्पोर्ट्स क्लबा मदें जातलो. Inasi Narona for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां ट्विटराचेर आनी फेसबुकाचेर फॉलो करात. आदिवस.